आम्ही सध्या अंजुना गाववाडी हंगासर आसा आनी कांय मानेस्त आसा आमचे बरोबर. भाई एक पयलो प्रश्न हांव विचारपाक सोदता. आतां 2017 जे इलेक्शन जालें न्ही, तेतूर आदले जे आमदार आशिल्ले मांद्रेकर तेंचो डिफीट जालो, पडले ते. कितें रिजन आसतले, कित्या खातीर तेंचो डिफीट जालो? डिफीट जालें एक वेळ ते लोकांक कोणाक सर्विसीक लायले जावंक नासतले भुरग्यांक. एक वेळ हांगा कांय हे जावंक डेवलपूय कांय जावंक ना. उदकाचो लायटीचे बद्दल सगळे येयल्ले आसा त्रास, ते सुदरूंक नासतले. वयल्यान रस्त्याचे तुमी पयलेच आसतले ते. तेंचे लोकांक अशें दिसलें तें कितें दुसऱ्याक हाडून पळोवया, तेजे कडेन बरें काम जायना, दुसऱ्याक हाडून पळोवया, दुसऱ्याक हाडलो आनी पळयलो लोकांनी. म्हाका सांगात, आतां ताज्या नंतर आतांचे विनोद पालयेकर, जे आतांचे गोवा फॉरवर्डचे आमदार आसा, विनोद पालयेकर जिखताना आतां जिखले न्ही, विनोद पालयेकर म्हणून जिखलो काय गोवा फॉरवर्ड म्हणून जिखलो, कितें दिसता? ते विनोद पालयेकर म्हणून जिखले. बाई म्हाका सांगा, आतां 4.5 वर्सां ते म्हणटा की विकास केलो म्हणून, आतांचे आमदार आसा ते, विकास जाला? फक्त ते रस्ते खणून दवरला, पायपा घालूंक दवरला, म्हणल्यार अजून घालूंक ना, रस्ते जावंक ना, विकास असो कांय ना. आनी ते म्हणजे मदीं ते 2 वर्सां कोरोना येयले आनी थंय सगळे पेंडींग उरला सगळे, म्हणजे विकास असो कांय जावंक ना. विकास जाला बाई? विकास चडसो कांयच जावंक ना, कित्याक पळोवंक गेल्यार ते पळोवंक गेल्यार खंय इम्प्रूव, म्हणजे नेमे काय कांय अशेंच दिसत ना. सगळे रस्ते पेंडींगूच पडलेले आसा सगळे. म्हाका सांगा, आतां अशें म्हणटात, आतां आख्खे गोंयचे जे रस्ते आसा न्ही, तेतूर शिवोलचे जे आसा, शिवोल हे मतदारसंघ म्हणटा, ते खूब पिड्ड्यार जाला अशें म्हणटा, गजाल खरी? खरी गजाल. शिवोलेचे वचपाक गाडी आनी वचपाकूच मेळना, मोटरसायकल बँड सुद्दां मोडून केन्ना पडचें सांगून वचून, अशे रस्ते पाड जाल्ले आसा ते. आमदारान ताजेर कांय केन्ना, खंयच्याच आमदारान कितें, प्रत्येक जाण जातले जातले, ऑक्टोबरान जातले, अजून कांय करूंक ना तेंच्यानी. शिवोलचे रस्ते खरेंच पाड आसा? खरेंच पाड आसा, तसो गाडी चलोवन वचो, आख्खी गाडी 2 व्हिलान 2 व्हिलरान वशी जाल्यार सगळें आंग घालता, घरान न्हिदपाची पाळी. म्हाका दिसता हे खूब आयकपा सारकी गजाल आसा, जे सरकार, हांव सरकार म्हणपाक सोदता, तुमी खंयच्या तोंडांतल्यान सांगतात की आमी गोंयचे रस्ते बरे केले, जेन्ना शिवोले एक मतदारसंघ असो आहा जाका तुमी रस्ते सारके दिवंक पावूंक ना, म्हाका दिसता खूब दुखद गजाल आसा. आनी ताज्या भायरूय जायती प्रॉब्लम्स आसा, डेली निड्स म्हणटा आमी, जशें लायट आनी उदक, इलेक्ट्रिसिटी, त्यो पावता तुमकां सारक्यो ना? हे चडशे लायटीचे आमच्या वाड्यार जाल्यार चडशे लायटीचे प्रॉब्लम, एक दिसाक 2-1 तरी वयतात लायट, स्ट्रीट लायटूय सारक्यो मेळटना. आनी मेन म्हणजे आमचे एक अंजुनान म्हणटा ती एक बरें हॉस्पिटल कांयच ना, म्हणजे अशी फॅसिलिटी हॉस्पिटलूय ना तुमकां, ना एक हेल्थ सेंटर आसा तें कांय ना, शिवोले वयचें पडटा आमकां. अशें आमचें हेल्थ सेंटर बरें वागातर व्हडलो जागो आसा, तें कांय सरपंच सांगलेले की बाबा एक एटलिस्ट हेल्थ सेंटर बरें ती कितें करा म्हूण मिटींग आसता, पूण आ करुया म्हणटा आनी कोण तसले पॉयंट कांयच घेत ना. ते लायट आनी उदक सारकें आसा तुमकां? उदक आमकां सारकें ना, लायटूच सारकेंच ना. उदक येता केन्ना सकाळीं येता, केन्ना 7 येयल्यार 8 पयलीं उदक ना, आतां सबंद दिसभर उदक ना. लायट सारकी गेल्या वर्सा पासुनूच ना, म्हणजे कितें वर्सां जालो प्रॉब्लम लायटीचोच आसा आमकां. पावस येयलो की लायटी दिसाक 1-2 वयतात वयतात. तुमकां उदक आतां गोवोरमेंट म्हणटा की फ्री दितलें म्हणून, उदकूच पावना जाल्यार उदक खंयचें फ्री मेळटलें? कितले दिसाक कितले वरां येता? हांगा तर उदकाचो प्रॉब्लम कितें आसा, फक्त लोकल आसा पळय तांकां जाय, हॉटेलांक जाय ते सगळे फूल हॉटेल सप्लाय जाता. हॉटेल हॉटेलांक बरें आसता, कोण तेंची कंप्लेन केन्नाच नासता. तांकां कशें पावता? तें आतां आमकां कशें कळटलें, तें कोण आसा तेंच्यानी पळोवंक जाय न्हू. रातच्या टायमार कितें आसता, रातच्या टायमार उदक सोडटात ते, कित्याक ते आमच्या लोकां खातीर सोडिना, जाल्यार ते हॉटेलांचे स्विमींग पूल भरपा खातीर सोडटात ते, लोकांचे प्रॉब्लम नासता तांकां. लोक रातचो उदक भरतले, लोक 10 उठोवन बी बायलां भरतली ना, तेंचे स्विमींग पूल भरतले हॉटेलाचे. म्हाका दिसता खूब पॉयंट सारको आसा हो. सरकार निवडून येताना आमच्या मतांचेर येता, लोकांच्या मताचेर येता, हे आनी त्या खातीरूच प्रोग्रामाचें नांवूय मतदार राजा दवरला. तुमचें एक मत खूब इम्पॉर्टंट आसा. आयचें सिच्युएशन कशें पळयता तुमकां, तुमकां कसो कँडिडेट जाय, म्हणजे आदले जे कँडिडेट आशिल्ले तशें तेच जाय, तितूंतलोच कोण तरी दुसरो जाय, काय नवो कँडिडेट, कितें दिसता तुमकां? कितें तरी बदल जावंक जाय, मातसो एक बरो कॉन्फिडन्स कॅन्डिडेट बसो जावंक जाय तयारी, कित्याक सांग तेका म्हणजे धडपडी असो, म्हणजे कितें बाबा कशें कितें गांवांत चला तो जाणा जावंक, आतां पार्ट्यो आसतात, हे आसतात, ते आमी खूब लोक प्रॉब्लम करता, पूण बंद कांयच जायना पार्ट्याचे. बरोबर, तो प्रश्न विचारपाक जाय म्हाका बाई, पूण ते येता तुमकां कसो कँडिडेट जाय? आतां सध्या कँडिडेट जाय निवडून येवन हांगासर लोकांची कामां केल्लो जाय, सगळे आमच्या कस्टडी झटोवंक जाय तेणें. पूण
म्हाका सांगा भाई, हे तर इलेक्शना पयली सगळे सांगता की आमी तुमची कामां करतले, पण मागीर कोण करिना, पण असो तुमका दिसता कॅन्डिडेट आसतलो असो की बाबा हा आपली कामां करतलो असो? म्हाका अशें दिसना की फाल्यां निवडून येयल्यार कोणूय तेच करतलो. तांकां सवयच लागलेली आसता की बाबा तेच मार्ग वायट मार्गान वचपाची, पयशे कमोवपाचे. ती तेज्या हे कॅन्डिडेट उबे रावता, ते निवडून लोकांची कामां करतले म्हण रावना, ते आपले सात पिळग्यांक साठोवन दवरतले म्हणून रावतात. हो, तो प्रश्न काडटा भाई हांव. म्हाका सांगा, ट्युरिजम हे तुमी आतां सद्या हांगासर पळयता आसतना एज अ वरदान म्हणून पळयता की श्राप म्हणून पळयतात? कारण खुबश्यो कंप्लेनी तुमी म्हटल्या तशें रातच्यो पार्ट्यांच्यो खुबश्यो कंप्लेनी आमकांय येता ऑफिस फोन केन्ना केन्ना, आनी लोकूय उलयता खुबशे फावटी. कशें पळयता हे शापूच कसो? म्हाका दिसता ना पर्यटन म्हणजे अशें हेका लागून म्हणजे लोक पळोवंक अशें येयना, म्हणजे गांव गोवा अशें पळोवंक येना. हे फक्त हे सोरो सवाय मेळटा, पार्ट्यो जाता, बिचार सगळे नाका जाल्यार चल्ला वेवसाय, हेका लागून येता. हे एक्च्युली लोकांचे पर्यटन कांय ना, हे सगळे शापूत, आनी हे आमकां गांववाल्यांक त्रासूच सगळे. आदी आमी बरे सुशेगाद भोंवताले, ते बिचार सुद्दां आतां भोंवपाक सुद्दां कांय येत ना, जवाटूच ना. थंय फक्त हॉटेलां आनी हे कोण कांय ते पळयत ना, कोण बाबा ते हॉटेलांक सारके तेचे कंडिशन सारके आहा बाबा, ते एज पर द कितें तेंचे एस ओ पी कितें आसता, म्हणजे तशें हॉटेलांक चडशे कांय ना, कोणाक पार्किंग ना कांय ना, खंयच्या रस्त्याक गाडयो पार्किंग, आनी रातचे सगळी रात ट्युरिजम म्हणटा पळोवंक येता, म्हणजे कितें पळोवंक येयल्यार बाबा अमके स्थळां पळयता न्हू, हांगासर रातचे बारा रातची सगळी रातूच गाडयोच चालू आसता, कितें चलता तेच कळना. वाडयले भुरगे म्हणजे गांवचे भुरगे खूब अशे पिड्ड्यार जाल्यार ड्रग्सा खातीर. बरें बरें, ड्रग्स वेव्हार खूब आसा. हय, तेच चल्लां आसा, ते वयता ते कांय कळना, ते भितर इंटरनल खूब आहा, भुरगे अशे पिड्ड्यार जाल्ले आहा की ते शिक्षण सुद्दां नाका जाल्यार वेव्हार चालू केला. जर फुडल्या 15-20 वर्सांनी गोंय बरें पळोवपाक जाय, गोंयचे युवा यूथ जे आसा ते बरें पळोवपाक जाय, आतां एक्शन घेवपाची गरज आसा. भाई म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी मेळून आवाज करची गरज आसा. आमी फक्त तुमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी, आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी सुद्दां आसा.